ताणें परमिशन दिला डिगींग करपाचें. डिगींगची पळय भितर जो हें आसा गाळ जो आसा थंय तो बीच जो आसा डीग करून 19 मिटर डीप भितर मारपाचो, सायडीन वाडोवपाचो, जेणे करून व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी त्यो तडीक पावपाक जाय. पयलीं हें परमिशन दिल्लें आसलें, NGTन ताजेर हें दवरलें. पण आज सरकारान ताका रिकमेंडेशन दिलां, GZMAन रिकमेंडेशन दिलां की तुमी करात म्हणून. ही अत्यंत धोकाची अशी हें आसा. हे एनवायरमेंट काबार करपाच्या दृश्टीन आनी कोल ट्रान्सपोर्ट वाडोवपाच्या दृश्टीन हें सरकारान मारलेलें एक पावल आसा. हाजेर जे काम करपी जे आसात ते अभिजीत प्रभुदेसाय आहेत, जाणें गोंयांत कोळसो नाका ही संस्था जल्माक आयली. ताजे कडेन हांव सकाळीं उलयलां, ताका हांवें विचारलां. ताणें म्हणलां आपूण हाजेर अभ्यास करता आनी मुखाल्लें जें कितें पावल मारपाक जाय निश्चित आमी मारतले म्हणून. आनी पक्ष म्हणून जें कितें पावल मारपाक जाय तें निश्चित आमी मारतले. आनी जें GZMAन दिलां परमिशन अत्यंत धोकादायक आसा. हांव तेजी कॉपी तुमकां दिता. काल पेपराचेर तें परमिशनाच्या बाबतींत आयिल्लें आसा. हें वाचतकीर हांवें ठरयलें की हें लोकां मेरेन पावपाक जाय म्हणून आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. आनीक विशय तो काल तुवें आतां ते प्रेस कॉन्फरन्स सांगलें न्हू, आनी काल तुमच्या प्रेजिडेंटाकूय तेंच्यांनी चीयर लिडर म्हटलेलो आसा. कोणी? गिरीराज पै वेर्णेकर. BJP. तो गिरीराज पै म्हणटा पळय न्ही, तो एक वाचाळ भारतीय जनता पक्षाचो स्पोकपर्सन. कित्याक आमच्या अध्यक्षाचेर उलयले उपरांत ताका TA आनी DA वाडटा आनी तें वाडोवन जर तेगे पोट भरता जाल्यार निश्चित भरचें. एक तुमकां मुद्दम सांग पत्रकार भावाक, कारण ही पत्रकार जी परिशद आसा ती ह्या रिलेट विशय आसली. पूण हांव सांगता, जेन्ना जेन्ना आमचे अध्यक्ष उठता न्हू तेन्ना तेन्ना हांची फुट्टा. हाजें उत्तम उदाहरण म्हळ्यार मडगांव मतदारसंघ घेयात. येदो हेवी वेट तुमी म्हूण घेतलेलो, ताजी कापस्ताद आनी ताजी कितें म्हणटा तें आमच्या अध्यक्षान दाखयल्लें आसा. आनी तुमी ताका त्या गिरीराज पैक व्हडलोसो सिरियस घेनाकात.